हिअरिंग घेतला काहीच ना. काल ते डिस्क्वॉलिफिकेशन पेटिशन घेऊन काल आयिल्ले म्हज्या काल हांव तांकां मेळूंक ना म्हणून ताणें सांगलें आज आफ्टर लंच आमी मेळपाक येता. ते मेळपाक आयले आनी आपलें डिस्क्वॉलिफिकेशन पेटिशन कशें फीट आसा हें ताणें एक्सप्लेन केल्लें आसा. आनी तांकां हांव इतलेंच सांगलां की हांव बाकीच्या विधानसभेच्या कामकाजात बिजी आसा. त्यामुळे आत्ता हाजेर हांव काय उलयतना ताजेर पूर्णपणे अभ्यास करून आसा आनी ताजेर आमी निर्णय घेतले इतलें सांगलें आसता. पूण आयज हियरींग हियरींग बी कांयच ना. हियरींग कांय जावं ना. ताणें फक्त हें डिस्क्वॉलिफिकेशन पेटिशन फक्त आमी एडमीट करून घेतलें आसा. पण ते फुडलो प्रोसेस केन्ना करतले तुमी आफ्टर असेंब्ली सेशन ते फीट आसा काय ना फीट आसा ते आमी पळयतले अभ्यास करून पळयतले. हेचे म्हणले ना पण जर टेक्निकली लिडर ऑपोजिशन आयकल्लो सद्या तो आसात.